बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भावनो भयणीनो, देवस्तुतेच्या वर्साचो 11सो आयचो दीस जावन आसा. हर एका दिसा बोपय सक्रामेंताच्या आराधनाक आमी सांगता मेळटा. देवाचे वर्ती आशिर्वादां जोडून हर एक दीस आमी आराम करता. आज आमकां ह्या वर्साच्या देवस्तुतेच्या वर्साच्या 11च्या दिसा परत आमकां तेंचो भाग्य फोव जाला. सोम्या लागीं आमी आयल्या. आमचे जिवीत ताका समर्पण दिवच्याक, ताच्या कृपेन आमी जिवच्याक, त्या सोम्याचे हजारपण वळखून घेवन बोपय सक्रामेंतांत आमी गावया. तुजे लागीं आयल्या ये सोम्या, महिमा आनी स्तुती तुका जावं सदां. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको C3 5 6 पेज 86 हिम नंबर C3. तुझे लागीं आयल्या ये सोमिया, तुझे लागीं आयल्या ये सोमिया, तुझे लागीं आयल्या ये सोमिया. तुझे लागीं आयल्या ये सोम्या, तुझे लागीं आयल्या ये सोम्या, महिमा आनी स्तुती तुका जावं सदां, महिमा आनी स्तुती तुका जावं सदां. तुझे लागीं आयल्या ये सोम्या, तुझे लागीं आयल्या ये सोम्या. सोम्या, तुझे लागीं आमी येता आसतना तुज्या कृपेचें दर्शन तूं आमकां दिताय. तुजे लागीं मेळटा आसतना आमची काळजां संतोशान तूं माळशें करताय. हर एक आमचे खंते बेजाराय तूं बयस करताय. तुजे ते आमकां खरो विशय तूं आमकां दिताय. आमचे जिवीत तूं नव्यान रचन करताय. कृपे सागोरा दर्शन दी, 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 कृपे सागोरा दर्शन दी. तुझे लागीं आयल्या ये सोम्या, तुझे लागीं आयल्या ये सोम्या. राय असो राय तो धनी असो धनी, तरी सोम्या या पवित्र उंड्या रुपार किरकोळ रूप घेऊन आमच्या मध्ये तू हजर जाताय. तुझी दया तुझे खाकूळ तू आमचेर वर्त्या रितीन तू दाखयताय. आमचे अस्कत की आमचे उणेपण तू जाणाय सोम्या. आमकां अस्कत काय तूच बळवंत करताय. तुझ्या कृपेन जिवचे भाग तू आमकां फोव करताय. राया सर्गीच्या दर्शन दी, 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 राया सर्गीच्या
दर्शन दी राया सर्गींच्या दर्शन दे राया सर्गीच्या दर्शन दी तुझे लागी आयल्या ये सौम्या तुझे लागी आयल्या ये सौम्या महिमानी स्तुती तुका जाऊ सदा महिमा आणि स्तुती तुका जाऊ सदा तुझे लागी आयल्या ये सौम्या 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 तुझे ये सौम्या सौम्या तुझे लागी आम्ही आयल्या तुझे दान कृपेचे दर्शन घेवच्या तुझे लागी आम्ही आयल्या राय असो राय धनी असो धनी म्हण वळखून घेऊन तुझ्या हजारपणांत रावून तुका महिमा दिवंक तुका वाखाणूक आम्ही तुझे लागी आयले हांव या दिवसाच्या सगळ्या वर्सांत सौम्या हर एका दिसा तुझ्या हजारपणांत आमचो दीस आराम करूंक तुवें आमकां फाव केलाय बऱ्यांतली बरी धेनी तुवें आमकां दिलाय तुज्या कृपेन तुवें आमकां नेठयलाय आमचो हात धन सौम्या तुवें आमकां सोलोन व्हेलाय ह्या पासत तुका आमी अर्गां दिता तुका आमी वाखणता फलांच्या दिसा देवसूचें नवें वर्स आमी आराम करता आसतना क्रिस्तियनाचो खाळ आमी आराम करता आसतना सौम्या प्रत्येक जावन ह्या नव्या वर्सा तशेंच ह्या क्रिस्तियनाच्या त्या काळार तुज्या येण्याक फाव ते पुरी आमी तयार जावच्याक तुजी कृपा आमी मागता मोगाच्या भावानो भयणीनो सान लुकास वांजेल अवस्वर 21, 30 आनी 4 वळींतावन आमी वाचले जाल्यार भोव गरजेचे संगती स्वामी आमकां थंयसर सांगता तुमचेर सत्रायेचो दोळो दवरा म्हणटा तो मनशा पुता समोर उबे रावूंक तुमी योग्य जायशें कळनासतना मागणे करून जागृत रावा मोगाच्या भाव भयणीनो सौम्यान सांगलेली उतरां आमकां बेश्टोवच्या खातीर न्ही या आमी आखांतून पडच्या खातीर न्ही तळपटी असले उतराय खातीर आमकां एका तराचे भेद दिसोंक पुरो कित्याक सौम्या अशें सांगता गी म्हणून पूण आमी सारक्या रितीन समजल्या जाल्यार थंयसर आमकां कळीत जाता आमी ताचें हजारपण आमचें तें वळखून ताचे ते आमचो संबंद गूढ करून सासणीक जिविताची मेठां काडच्या खातीर सोमी ह्या उतरा मुखांतर आमकां आपोवणें दिता आमी हर एकल्यांनी आमचो संबंद सौम्या ते गूढ करची गरज आसा बोपोय सक्रामेंताच्या आराधनाक हर एक पुटे मेळटा आसतना तेंच आमी करता सौम्याचें हजारपण पवित्र सक्रामेंतान वळखून घेवन ताचे तें आमचो संबंद गूण करून सस्नीक जिविताची मेठां काडूंक सोमीस आमकां आयतें करता आनी ह्या खातीर आजचे आराधना वेळार थोडे संगती सौम्यान आमकां उगडाप केल्ले ते आमी समजोवंक प्रयत्न करया आमी सभारपोटी पयण करता आसतना 4 रस्ते कुर्सूच्या जाग्याक पावता आनी सिटीनी जाल्यार तसल्या जाग्यांत थंयसर ट्राफीक सिग्नल आसता कित्याक ट्राफीक चड आसल्या कडेन
ते ट्रॅफिक सिग्नल आसचे पडटा आमी रावा जाय रावल्या उपरांत पळय जाय पळयल्या उपरांत मागीर मुखार वचों जाय चार रस्ते कुर्सीचे कडेन पळय नासतना रावा नासतना मुखार वचोंक जायना वी हॅव टू स्टॉप वी हॅव टू लूक एंड देन वी हॅव टू प्रोसीड हे संगती मोगाच्या बाबून तीन संगती आज सोमी आमच्या मुखार दवरता आमच्या जिणये पळयनात हे भोव गरजेचें तवळ तवळ आमी रावा जाय आमी वसरूच आसल्यार जायना रावची गरज आसा वी नीड टू स्टॉप कित्या खातीर आमी रावा जाय जेजू आमकां सांगता आमचेरच आमी सत्रायेचो दोळो दवरचे खातीर आमी रावा जाय वी नीड टू स्टॉप टू लूक इन टू आवर सेल्स आमी सत्रायेचो दोळो दुसऱ्यांचेर सबारपटी दवरता ह्या संवसाराचेर संगतीचेर आमी सबारपटी सत्रायेचो दोळो दवरता पूण जेजू आमकां सांगता तुमचेरच सत्रायेचो दोळो दवरा आमचेरच आमी सत्रायेचो दोळो दवरची गरज आसा कित्याक म्हूण जेजू सांगता नाजाल्यार आमचें अंतस्करण धाड्डें जावची साध्यता आसा जर आमचेरच आमी सत्रायेचो दोळो दवरिना जाल्यार आमचें अंतस्करण धाड्डे जावची साध्यता आसा आमच्या जिवितांत आनी ह्या खातीर मोगाच्या भाव भयणीनो तवळ तवळ रावून आमकां विचारूंक जाय म्हजें अंतस्करण कशें आसा सारकें आसा गी म्हज्या अंतस्करणांत म्हज्या सोम्याचो थाळो दिसपर तो आयकोन आसा गी बरवशाची मेठां काडून हांव आसा गी ह्या म्हज्या जिवितांत हांव खंय एक स्टक जावन गेलां कितें एक संगती म्हज्या जिवितांत म्हाका मुखार वचोंक सोडिनातल्या बरी जालां गी हे संगती मोगाच्या भाव भयणीनो आमचेरच सत्रायेचो दोळो दवरता आसतना आमी समजूंक शकता दुसरें मोगाच्या भाव भयणीनो आज जेजू आमकां सांगता सत्रायेचो दोळो दवरता आसतना आमी मुखार पळोवची गरज आसा वी नीड टू लूक चार रस्ते मेळ्ळ्या कडेन मोगाच्यान एका रस्त्यार आमी येता आनी उपरांत थंयसर मुखार 3 रस्ते आसात त्या 3 रस्त्यांत हांवें रावलो उपरांत निर्धार घेवंक आसा हांवें सिदा आशिल्लो रस्तो तो घेवचो गी उजव्या कुशीक वचेंगी या दाव्या कुशीक वचेंगी म्हणून पूण तो निर्धार हांवें घेता आसतना थोडे संगती म्हज्या गमनांत हांवें हाडूंक जाय खंयचोय रस्तो हांवें घेतलो जाल्यार म्हाका उपकारा पडना म्हाका खंय वचून पावोवंक आसा ही म्हज्या मतींत सारकें आसा जाल्यार हांव त्या जाग्याक वचो तो रस्तो सोदतां तें इंडिकेशन कितें आसा थंयसर त्या जाग्यार वचें तें हांव पळयतां आनी तें पळयलेंच हांव त्या कुशीक घुंवतां या सिदा जाल्यार हांव त्याच वाटेन मुखार वेतां म्हजे भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत आमचें डेस्टिनेशन कितें आसा आमकां खंय वचून पावोवंक आसा तें आमी विसरलो जाल्यार आमचे मुखार आसले रस्ते सारक्या रितीन विसरूंक आमकां साद जायना आमी आयकलां रॉबर्ट फ्रॉस्ट नांवाचो तो फामाद इंग्लीश कवी तो म्हणटा आय सॉ 2 roads diverge in the woods and I chose the less traveled one and that made all the difference म्हज्या मुखार 2 रस्ते हांवें पळयले आनी त्या 2 रस्त्यां मदें खंयचो रस्तो उणो सोलुल्लो आशिल्लो तो रस्तो हांवें विसलो म्हणटा तो आनी तें म्हज्या जिविताच्या बदलावनाक परिवर्तनाक नवेपणाक कारण जावंक पावलें म्हज्या भाव भयणीनो आमी समजून घेवची गरज आसा खंयसर म्हाका वचून पावोवंक आसा आनी त्या वाटेन हांव म्हज्या जिवितांत मुखार चलतां गी तिसरें म्हज्या भाव भयणीनो आमी खाली पळयल्यार पावना खंयचो रस्तो विसो म्हणून पूण मुखार त्या रस्त्यार वेची गरज आसा वी नीड टू प्रोसीड तरेपुटी आमी सबार संगती आमच्या जिवितांत करी जाय म्हूण चिंता व्हडलीं व्हडलीं स्वप्नां आमी पळयता म्हाका तशें करूंक आसा अशें करूंक आसा तें वचूंक आसा हें करूंक आसा सबार संगती आमी चिंतूंक पुरो पूण म्हाका जेन्ना आमचें चिंतप खाली चिंतप जावनूच उरलें जाल्यार ह्या सपोन एक सपोन जावनूच उरलें जाल्यार ताका कांयच अर्थ ना सबार पुटी आमी अशें चिंता करूंक म्हण आसा पूण आज नाका फाल्यां पळया म्हणून हे संगती मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां मुखार वचोंक सोडिनात त्या देखून पयल्यान पयलें आमी समजून घेवचें मुखार वता आसतना आज नाका फाल्यां पळया म्हणलें तें चिंतप आमच्या मतींतल्यान आमी काडीत जाय
नॉट पोस्टपोनींग आवर कन्वर्शन. कित्याक फाल्यां म्हणलो दीस मोगाच्या भावा भयणीनो आमच्या जिवितांत केदींच उदेना. आयचो दीस आमचो. आमी आयकलां ती वापुरपाची उतरां कबीर संत कबीराचे ते दोहे म्हूण आसात. इस्कलांत आमी शिकतना आयकलां कल करे तो आज करे तो अब म्हणटा तो. कितें तुका फाल्यां करूंक आसा तें आजच तूं कर आनी आज कितें करूंक आसा तें आतांच करूंक तूं मुखार सर. हे मोगाचे भाव भयणीनो आमी समजलें जाल्यार आमच्या जिवितांत आमी सारक्या रितीन मुखार वेता. नाजाल्यार मुखार वचचे खातीर आमी मौन मात्र करता आनी ते खाली चिंतप सावन मात्र उतरां उरता. म्हणणे बुकांत आमी वाचता अवस्वर 4:20 आनी 3 वळींत भोव जतनायेन तुजें काळीज तूं राख म्हणटा कित्याक तांतू आसात जिविताच्यो झरी. भोव जतनायेन तुजें काळीज तूं राख कित्याक तांतू आसात जिविताच्यो झरी. दुसरे मोगाच्या भाव भयणीनो मुखार आमी सारक्या रितीन वचत जाय तर आमचें अंतस्कर्ण देवाच्या ताळ्याक सदांच आयकूंक आमी तयार आसूंक जाय. वी नीड टू लिव वीथ द सेन्सिटीव कॉन्शियन्स. सेन्सिटीव ना जाल्यार मोगाच्या बाबून आमचें कॉन्शियन्स कांय उपकारा पडना. देव आमच्या काळजांत सदांच उलयता. आमच्या अंतस्करणांत तो आमकां सदांच जागोवनूच आसता. पूण जर तर आमचो आवाज सर जाता त्या अंतस्करणाचो नाजूक ताळो आमकां आयकूंक जायना. ह्या दिके देवाचें उतर आमकां सांगता म्हणणे बूक अवस्वर 4:20 वळींत म्हज्या पुता म्हज्या उतरांक चीत दी म्हज्या सांगण्यांक तूं खाण दी तुज्या दोळ्या मुखली केदींच तूं पयस करिनाका. देवाच्या उतराक चीत दिवचें मोगाचें न्हू दिसपडटें देवाचें उतर वाचचें नियाळ करचें. जर हें आमी हर एका दिसा करिना तर देवाचो तो ताळो आमच्या जिवितांत आमी आयकूंक शकना. तिसरें मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या भावार्थाची दिवटी सदांच पेटलेली आमी दवरूंकची गरज आसा. अप्रूप केदाळा ते पेटयल्यार जायना. भावार्थाची दिवटी पेटलेली सदांच आसूंक जाय. कीप द लॅम्प ऑफ फेथ बर्निंग ऑलवेज. रोमाकारां बरयलें पत्र अवस्वर 13-12 वळींत आमी वाचता आमी काळोखाच्या कामाक पाट करया आनी उजवाडाची झुजां कावाच्या नेस्या म्हणटा. थंयसर काळोखाच्या कामाक फाट करून उजवाडाची झुजां खावाच्या आमी नेसता आसतना मोगाच्या बाबरीन भावार्थाची ती दिवटी सदांच पेटलेली आसता. आनी चवथें मोगाच्या बाबरीनो केदींच देवाची कृपा आमच्या जिवितांत तरी आमकां दिल्ली आमी व्यर्थ जावंक सोडूंक नजो. सुलाबायन मोगाच्या बाबरीनो देवाची कृपा आमच्या जिवितांत व्यर्थ जावन वचोंक साध्य आसा. सांपावल ह्या विशयान आमकां सांगून कुरिंतकारांक म्हणल्यार 2 पत्रांत अवस्वर 6 2 वळ्यान जागयता देवाची ती कृपा तुमी केदींच व्यर्थ जावंक सोडूं नाकात कित्याक वचचो तो ऐन काळ वचचो तो ऐन वेळ म्हणून तो सांगता. देव आमकां कृपेचो काळ कृपेचो वेळ दिता. मोगाच्या भाव भयणीनो तो वेळ तो काळ आमी सारक्या रितीन उपयोग करिना जाल्यार मोगाच्या भाव भयणी आमच्या जिवितांत आमी सलवता. त्या देखून आयच्या दिसा ह्या आराधना वेळार सोम्याचो आदार आमी मागया. हो नवो काळ परतावन आमी कृपेचो आराधन करता आसतना क्रिस्तियनाचो काळ आमी आरंभ करता आसतना आनी आयच्या दिसा ह्या दिवसाच्या अकरेच्या दिसा सोम्या समोर ह्या आराधनांत आमी भाग घेता आसतना सोम्याचो आदार आमी मागया. सोम्या तुज्या पांया तळा सदांच वरोवन तुज्या कृपेन जियोंक म्हाका तूं फोव कर. केदींच म्हज्या जिवितांत तुजी कृपा होगडावंक म्हाका तूं दिनाका. तूं म्हजो हातन म्हाका सोलोन व्हर म्हणून सोम्याक लागी आमी मागया. गवणी कन्नಡ गीत ದೇವ ಸಮರ್ಪಿಸುವೆ ನನ್ನ ಮನವ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ನನ್ನ ದಾಹವನ್ನೆಲ್ಲವನ್ನು ಸನ್ನಿಧಿಗೆ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ಯೇಸುವೆ ಸ್ವೀಕರಿಸು ನನ್ನ ದಾಹವ ನೀ ನೀಗಿಸು. आमच्या गावाच्या बुकांत गीत संको G12 पान संको 107 पेज नंबर 107 हिम नंबर G12. ದೇವಾ ಸಮರ್ಪಿಸುವೆ
ನನ್ನ ಮನವ ಅರ್ಪಿಸುವೆ, ನನ್ನ ದಾಹವನ್ನೆಲ್ಲವನ್ನು ಸನ್ನಿಧಿಗೆ ಅರ್ಪಿಸುವೆ. ಯೇಸುವೆ ಸ್ವೀಕರಿಸು, ನನ್ನ ದಾಹವ ನೀಗಿಸು. ದುರ್ಗುಣವ ದುಶ್ಚಟಗಳ ನನ್ನಿಂದ ನೀ ಬಿಡಿಸು. ಯೇಸುವೆ ಸ್ವೀಕರಿಸು, ನನ್ನ ದಾಹವ ನೀಗಿಸು. ದುರ್ಗುಣವ ದುಶ್ಚಟಗಳ ನನ್ನಿಂದ ನೀ ಬಿಡಿಸು. समय कमी समर्पण दिव्या. कसले आमचे ते पिडा आसा, जांबूर आमच्या कुडीक समज जाल्ली पिडा, या मोतीक समज जाल्ली पिडा, या आत्म्या समज जाल्ली पिडा, या आमच्या कुटुंबांत आमच्या संबंधाची कितें अडखळ आसा, हर एक ह्या वेळी सोम्या समोर आमी दवरया. ದೇವಾ ಸಮರ್ಪಿಸುವೆ, ನನ್ನನ್ನೇ ಅರ್ಪಿಸುವೆ. ನನ್ನ ರೋಗ ಬಾಧೆಗಳ ನಿಮ್ಮ ಗಾಯಕ್ಕೆ ಅರ್ಪಿಸುವೆ. ಯೇಸುವೆ ಸ್ವೀಕರಿಸು, ರೋಗವ ಸ್ವೀಕರಿಸು. ಸೌಖ್ಯವ ಅನುಗ್ರಹಿಸು, ಶಾಂತಿಯ ಅನುಗ್ರಹಿಸು. तुझ्या काळजांत कितें भंय आसा, कितें आकात आसा, अपधैर्य आसा, कितें खंत बेजाराय आसा, हर एक ह्या वेळी सोम्या समर्पण दी. सोम्याचे धैर्य स्वीकार कर. भावार्थाच्या त्या धैर्यान तुझ्या जिविताची मेठा काढूंक सोम्याची कृपा माग. ದೇವಾ ಸಮರ್ಪಿಸುವೆ, ನನ್ನನ್ನೇ ಅರ್ಪಿಸುವೆ. ಭಯಭೀತಿ ಶಕ್ತಿಗಳ ಸನ್ನಿಧಿಗೆ ಅರ್ಪಿಸುವೆ. ಯೇಸುವೆ ಆಗಮಿಸು, ಧೈರ್ಯದ ವರವ ನೀಡು. ಜಗವನ್ನ ಗೆಲ್ಲಲು ಜಯವನ್ನು ಅನುಗ್ರಹಿಸು. तुझ्या काळजांत जावपुरो सबार स्तराचें दूख आसा, जावपुरो कोणेय तुका दुखयलेलें आसा, वितराचे वजें तूं वावून आसाय. तुजें जिवीत एक व्हड वजें म्हूण तुका भोगता, एक सुरपण तुका भोगता. ह्या वेळी सोम्याक समर्पण दी. ದೇವಾ ಸಮರ್ಪಿಸುವೆ, ನನ್ನನ್ನೇ ಅರ್ಪಿಸುವೆ. ನನ್ನ ದುಃಖ ಭಾರಗಳ ಸನ್ನಿಧಿಗೆ ಅರ್ಪಿಸುವೆ. ಯೇಸುವೆ ಸ್ವೀಕರಿಸು, ನನ್ನನ್ನೇ ಸ್ವೀಕರಿಸು. ನನ್ನ ದುಃಖ ಭಾರಗಳ ಶಿಲುಬೆಯಲ್ಲಿ ಸ್ವೀಕರಿಸು. ಯೇಸುವೆ
ಸ್ವೀಕರಿಸು ನನ್ನನ್ನೇ ಸ್ವೀಕರಿಸು ನನ್ನ ದುಃಖ ಭಾರಗಳ ಶಿಲುಬೆಯಲ್ಲಿ ಸ್ವೀಕರಿಸು. आमकां समया वेळी सोम्याक समर्पणीत आसतना आमच्या काळजाच्या जत्रेक आमची तेसावा आमची मागणी सोम्याक आमी भेटोवन दिवया. आमच्या मध्ये जल्मा दिवस आचरण करच्या सर आमच्या भाव भयणी पासत आज आमी प्रत्येक जावन दोनया देवाक अर्गां दिवन तांचे पासत मागता. आज जल्मा दिवस संभ्रमता कार्मेन फुटादो पडील कुलशेखर. 50 जल्मा दिवस संभ्रमता सेलेस्ते नाझरेत इस्रायल मिरा रोडू. सेंट सेलेस्टीन नाझरेत माकवान ह्या आमच्या भाव भयणीक आमी आयच्या दिसा जल्माचे सुभाशय पटयत आसतना देवाची विस्नार आशिर्वादां तांचेर मागता. हांगासर सबाज जाणांनी आमकां आज अर्गां दिवंक सांगलां. तांच्या कुटुंबा जिवितांत देवान केल्ल्या सर बरेपणा पासत वतल्या सर आशिर्वादा पासत आज प्रत्येक जावन मोरये मायक अर्गां दितात. ग्रेसी क्लिफर्ड डिसोजा अर्गां दिता. जोवान फेर्नांडीस बरे भलायके पासत वेलांकरी मायक अर्गां दिता. लोलिटा पिंटो देवान तुल्या स्वरूपकारां पासत अर्गां दिता. मीरा पुत्तूर तावनू कापुतावन अर्गां पटयता. राचिनी फुटादो तशेंच अर्गां दिता. जैन रेबेल्लो आनी अरविंद मोहन केरळा तावनू देवान तुल्या सर उपकारां पासत अर्गां दिता. तशेंच आज अर्गां दिता. ग्लॅडलिन ग्लोरिया आनी रिवन जोयल अर्गां पटयता. आशेर पिंटो अशें मुल्की तावन अर्गां दिता. प्रेसिल्ला क्रास्ता हे आमच्या भाव भयणी सगळे आमच्या जिवितांत सोम्यान आमकां सबार कृपे तेणी लाभयल्यांत ताच्या आशिर्वादान ताणें आमकां भरल्यांत. ह्या पासत आमी सोम्याक अर्गां दिवया. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. सबार जाणांनी आमकां मागोवंक सांगलां. मागणी आमी बसयल्ले आसात तांचो ह्या वेळी उडास करया. हांगासर कुटुंबाची रेतीरी जावन आसा. कालच्या दिसा आराम जाली रेतीरी आयतारा पर्यंत ती आसा. सकाळी 9 तावन संजे 4 वरां पर्यंत 5 वरां पर्यंत ह्या रेतीरेन भाग घेवच्या सर आमच्या भाव भयणीच्या देसा पासत आमी मागया. तशेंच आज आमकां प्रत्येक जावन मागोवंक सांगलां. सिसिलिया लोबो तिच्या कुलशेकार तावन तुज्या कुटुंबाच्या विशेष देसा पासत मागणी विचारलें आसा. आमच्या मदीं सबाज जाण आस्पत्रेंत कश्टोन आसात, दुकानांत आसात, विविध तराच्या वत्तडाक पळोवंक जावन जिवन आसात. आमच्या भाव भयणीच्या सवतेसा पासत सोम्याक लागीं आमी मागया. आयकमचें प्रार्थन ये सोम्या. आयकमचें प्रार्थन ये सोम्या. आमच्या कुटुंबांनी अंतरलेला सर आमच्या मोगाचे सवडास करून ससनसो विशय तांकां आमी मागया. प्रत्येक जण आज आमी उडास काडून मागता. डिसिल्वा कुटुंबांत अंतरल्या सो मागोवंक सांगलां. जस्टीन डिसोजा तशेंच मागता आमी बेनेडिक्टा डिसोजा आनी फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गा हांचे पासत देवादीन चार्ली ब्रिटो अंबरनाथ. 9 वर्साचो उडास देवादीन मार्सेलीन मोंतेरो काटीपळ्ळा. देवादीन मेरी कॉड्रस. देवादीन संतान फेर्नांडीस. देवादीन ग्रेगरी डिसोजा, मरिया डिसोजा, मार्सेल डिसोजा बेलमान. देवादीन बेंजामिन स्टॅनी आनी हरमन मतायस मुदरंगाडी. देवादीन डेनिस लोबो. देवादीन मिनेजीस कुटुंबांत अंतरल्या उडास करता. देवा उडासाच काडून सांगला. मेबल वास. मागता आमी देवादीन हिलारी मोंतेरो. देवादीन जाल्ल्या कुटुंबांत उडास करता. फिलोमिना दांतीस कारकाळा. मागता आमी देवादीन लुसिल अस्रादो. देवादीन विक्टर फेर्नांडीस उद्यावर 40 वर्साचो उडास. तशेंच देवादीन ब्रिजिट फेर्नांडीस. देवादीन जेसी डिसोजा. देवादीन लीना पिरेरा. तशेंच आमी उडास करता. पुलगत रत्म्यासो आनी गजेव रत्म्यासो मागोवंक सांगला. मोनिका डिसोजा बेंगलुरू कुटुंबांत तेलसो उडास करता आनी मागोवंक सांगला. रिचर्ड आनी सुनीता पिंटो. मागता आमी देवादीन हेनरी जी फुटादो आनी कुटुंबांत तेलसो उडास काडून मागणी विचारता. स्टेल्ला फुटादो. मागता आमी कुटुंबांत तेलसो उडास काडून मागोवंक सांगला. देवा मागोवंक सांगलेलें आसा. टेरेन्स पिंटो. तशेंच कोरल रोजारियो.
पुलगदात्म्याचा उडास कडून मागणेसाला सिल्विया डिकोना वलेन्शिया आणि सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट सर अंतर्लात्म्याचा उडास कडून मागणेसाता जोसेफ डिसोजा तिरुपुरू तशेंच लीना रेगो बचपे तशेंच मागता आमी देवादीन पॅट्रिक रेगो हांचे सगळे आमच्या कुटुंबांतल्या समेस्तांक सोम्या समोर दोन ससनसो विशय तांकां आमी मागया ससनसो विशय दी तांकां सोम्या आनी नंतर प्रकाश सांचे फंगोदी समाधानांत विशय घेवन दीत आमेन सरल्या समेस बावर्त्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानांत विशय घेवन दीत आमेन सोम्याचे बेसांव आतां आमी स्विकार करया गीत नंबर ये 59 ये 59 आयल्या बली भेटून तेंपलान तुझ्या बापा दळबाराच्या ल्हान व्हड बावडा संगी वर्णीत हांव तुका रायास संसाराच्या केदो वरतो तुजो वैभव गायता तुका हर एकची वाकरतात महिमा सूर्य संद्रेम दोंगोर तू मोन कुरपे सागो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो. मोगाच्या भवनो भयणीनो एका पुरबायचें गीत इंग्लिशांत भाशेंत आसचें आमी गायलां या आयकलां सॉंग पुरो त्या गिताची उतरां अशीं आसात अमेझींग ग्रेस हाऊ स्वीट द साऊंड दॅट सेव्ड अ wretch like me. I once was lost, but now I am found, was blind, but now I see. मोगाच्या भाव भयणीनो देवान ताच्या कृपेन आमकां वर्त्या रितीन चलोवन व्हेलां आनी ह्या वरवीं आमी आज देवाच्या हजारपणांत रावूंक शकता. जर ताच्या हजारपणांत आमी आसाव तर ताच्या कृपे वरवीं हें आमकां साध्य जालां. हें आमी आज प्रत्येक जावन वळखून घेता. आयच्या दिसा ह्या देवसाच्या वर्साचो 11 दिसा आमी पावता आसतना पलंतावन आमी देवसाचें नवें वर्स क्रिस्तियनाच्या काळाचो आरंभ करता आनी ह्या संदर्भार आमी आरंभ कसो नवो तो काळ नवें वर्स आमकां खरेंच कृपेचें वर्स आयजय. ह्या खातीर आयच्या दिसा प्रत्येक जावन आमच्या सर्गीची मायाची मजत आमी ह्या पवित्र बलिदाना वेळार मागून घेवया. हें बलिदान देवाक मनूच्या रितीन भेटोवच्याक आमचीं पातकां वळखून आतां बोक्साने आमी मागया. संगत आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासून बगेव सदांच हांव कुंवार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया का
Krista kakutka Somia kakutka Somia kakutka प्रार्थुया. कनवळ्या बापा बगेवंत अवकार मोरयेक जेजूच्या मायेक आमी आज भक्तीन वंदितांव. तिचे दयाळ विनवणेन सगळ्या संकटांतली आमकां निवार आनी तुज्या शांतींत आमी सदां जियेशें कर. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवोर चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. दानियेल प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. हांव दानियेल म्हज्या मनांत कळवळ्ळो आनी म्हज्या तकलेंतलीं दर्शनां म्हाका तरतरूंक लागलीं. हांव थंय लागीं आसलेल्या एकल्याशीं गेलो आनी ह्या सगळ्याचो अर्थ कितें म्हणून हांवें ताका विचारलें. ताणें म्हाका जाप दिवन ह्या वस्तूंचो अर्थ म्हाका उगडाप केलो. ह्यो व्हड 4 मनजाती म्हळ्यार पृथ्वेर उपजातले ते 4 राय. पूण राज पदवी भोवरत्या देवाच्या भक्तांक मेळटली आनी ती सदांकाळ. ससनाच्या ससनाक तांचीच जातली. उपरांत हेर मनजाती प्रास वेगळी आनी भोव भिरांकूळ आसलेले लोंकडाचे दांत आनी पितोळच्यो दावल्यो आसलेले आनी खावन पिठो करून आनी उरलेले पांयांनी मस्तितेले ते 4थ्या मनजाती विशीं सारकें समजून घेवंक हांवें सोदलें. तिच्या तकलेर आसलेल्या 10 शिंगां विशीं आनी भायर येतले त्या आनी एका शिंगा विशीं, म्हणजे ज्या शिंगाक जागो दिवंक 3 शिंगां पडलीं आनी जाचेर दोळे आसले आनी बाडाय उलोवपी तोंड आसलें आनी जे हेर शिंगा प्रास व्हड आसलें त्या शिंगा विशीं सारकें समजून घेवंक हांवें सोदलें. हांव पळयत आसतना तें शिंग भक्तां कडेन झूज करून तांचेर जैत व्हरतालें. पूण जाण तो आयलो आनी ताणें भोवरत्या देवाच्या भक्तां खातीर नीत करून दिली आनी तेन्ना भक्तांनी राज्य आपणा आदीन करचो वेळ पावलो. ताणें म्हाका अशी जाप दिली. 4थी मनजात म्हळ्यार पृथ्वेर उपजातले तें 4थें राज्य. हें राज्य हेरां राज्यां प्रास वेगळें आसतलें. सगळी पृथ्वी तें ग्राशितलें, पांयां तळा ती मस्तितलें आनी तिसो पिठो करतलें. 10 शिंगाचो अर्थ असो. ह्या राज्यांतले त्याग राय उपजातले आनी हांचे उपरांत आनी एकलो राय. हो राय पयल्या राया प्रास वेगळो आसतलो आनी त्या तेगा रायांक सकला उडयतलो. भोवरत्या देवाचेर तो आड उलयतलो. भोवरत्या देवाच्या भक्तांक सतयतलो आनी पवित्र काळ आनी धर्मशास्त्र बदलूंक सोदतलो. भक्त ताच्या आदीन जातले 1 काळ, 2 काळ आनी अर्दो काळ पर्यंत. उपरांत न्यायसभा बसका घेतली. ताची राज्य पदवी काडून घेतली. ताचो सत्यानाश जातलो. ताचें निसंतन जातलें. रायपण आनी पदवी आकाशापोंदल्या सगळ्या राज्यांचें व्हडपण भोवरत्या देवाच्या भक्तांच्या परजेक मेळटलें. भोवरत्या देवाची पदवी, ससनाची पदवी, सगळीं साम्राज्यां ताची सेवा करतलीं आनी ताचें आयकतलीं. देवाचें उतर. देवाचे बड उपकार. श्लोक
ताका महिमा दी आनी वाकणा ससण्याच्या ससनाक ताका महिमा दिया आणि वाकाना ससनाच्या ससनाक मनशा कुळाच्या भुरग्या बळानो सर्वेस्पराक वाकणा ताका महिमा दी आनी वाकणा ससण्याच्या ससनाक ताका महिमा दिया आणि वाकाना ससनाच्या ससनाक इस्रायला सर्वेस्पराक वाकण महिमा दी आनी वाकण ताका ससण्याच्या ससनाक ताका महिमा दिया आणि वाकाना ससनाच्या ससनाक याजकानो सर्वेस्पराक वाकणा ताका महिमा दी आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक ताका महिमा दी आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक सर्वेस्पराच्या सेवकनो सर्वेस्पराक वाकणा ताका महिमा दी आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक ताका महिमा दी आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक भक्तांच्या प्रेरकत्म्यानो सर्वेस्पराक वाकणा ताका महिमा दी आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक ताका महिमा दी आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक भक्तिवंतानो आनी कालत्या काळजाच्या मनशानो तुम्ही सर्वेस्पराक वाकणा ताका महिमा दी आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक ताका महिमा दी आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक उद्गार हालेलुया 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 मनशा पुता समोर उबी रावूंक फावो जायशें तुमी कळनासतना मागा आनी जागृत रावा हालेलुया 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 सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो तुमचे सवे आसो लुका परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसुमिया जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो तुमचेर सतरायेचो दोळो दवरा फेस्तां मार्चांत अमाल पियोन्यांत आनी आजिनियेच्या राटावळींनी तुमची अंतस्करणां धाड्डीं जातीत आनी तो दीस चिंतनांतल्या वेळार पास पडिल्ले बरी तुमचेर येत संवसारांची येतल्या समेस मनशांचेर तो दीस येतलोच देखून घडचीं आसात त्या सर घडितांतले तुमी शाबीतायेन सुटोवंक आनी मनशा पुता समोर उबे रावोंक तुमी योग्य जायशें कळनासतना मागणें करून जागृत रावा देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता What should we do to succeed in life? जिणेंत जायते वोन जाय जाय तर कितें करीत जाय म्हणलें सवाल थोड्या स्टुडंट्सांनी तांच्या मोगाच्या प्रोफेसराक विचारतना त्या प्रोफेसरान दिल्ली जाप अशी आसली द डे बिफोर यू डाय लिव फॉर गॉड तुमी मोरच्या आदलो दीस कितें आसा तो देवा खातीर जियेया म्हणून भुरगीं चिंतूंक पडलीं कशें आबा मोरचो आदलो दीस खंयचो म्हूण कळीत जावचें आनी फाटीं सवाल करता आसतना प्रोफेसरान सांगलें मोरचो आदलो दीस खंयचो म्हणून कळीत ना तें खरें त्या देखून हर एक दीस तुज्या जिविताचो 11 दीस म्हणून चिंतून त्या प्रमाणे जिये म्हणून देवा खातीर तो जिये मोगाचे भाव भयणीनो आज जेजू आमकां सत्राय दिता जागृत रावूंक सांगता सुलाबायेन संवसाराच्या राटावळींत संवसाराच्या ओडण्याक अभिलाशाक बली जावन आमी आमचे फोकस जिविताचें आमचें डेस्टिनेशन कितें आसा तें होगडावंक साध्यता आसा आनी ह्या खातीर जेजू आमकां सांगता कळनासतना मागोवंक जागृत रावूंक आमचेर सत्रायेचो दोळो दवरूंक केदळ आमी हें दवरता तें करता आमचो फोकस सारको उरता सारके जिविताचे मेटा काडटा आनी खंयसर आमकां वचोन पावोवंक आसा थंयसर आमी पावता ह्या वर्साचो देवसाच्या वर्साचो 11 दीस हो आसता फाटल्या सगळ्या वर्सां सोम्यान आमकां विशेश रितीन ताच्या उतराच्या उसवाडान चलयला आमच्या मतीचो काळजाचो काळोख काडून ताणें आमकां ताच्या उसवाडान भरला
सारकी वाट आमी समजून मुखार सरूंक ताणें आमकां दैवीक प्रेरण लाभयलां. तेंच प्रेरण तो सदांच आमकां लाभयता. ताच्या उतरांतय ह्या पासून ताका आमी अर्गां दिता आसतना आयच्या दिसा प्रत्येक जावन आमी आराम करचो तो नवो काळ पलंतावन अद्वेंताचो काळ म्हणटा आमी क्रिस्तियनाचो काळ आनी नवें वर्स आमकां खरेंच सोमेस्तांक सोम्याच्या कृपेन भरलेलें बरवशाचे यात्रेक जावन आमी फुडें सरूंक आदार जावन दी म्हणून आमी प्रत्येक जावन आयच्या दिसा मागया. गीत नंबर C3. उंडोबाय बापा दिता आमकांच घे म्हूण परता कतुस्को आमचो समर्पिता दीस पडतोवा आज भेटयता उंडो जावं कूड जेजूची वायनाका कासक्ताची ताचे थंय बदलची आमची करच्याक सेवा सर लोकाची आमी सर भुरगीं आयल्या आमकां समर्पिता दयेन घे बापा कानीक आमची दाराळ तूं जर कुरपेची. म्हज्या भावानो भयणीनो आज आमी पेटोवनचें बलिदान ह्या उंड्या वायना सोबें आमच्या सवत्या सावांनी आमच्या गरजा सोबें आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोबें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावन दी म्हूण आतां मागया. आमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयसुबेच्या आदार सर्वेस्पोर म्हणून घेव. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुज्या एकल्याच पुताच्या आवय सो भक्तीन उडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुज्या कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदांच जावंक निर्मी म्हणून नम्रतायेन आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक आमी दीन वासुया. आमी करूंक सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व कळे आनी सर्वतेय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो बग्यो नित्य ओंकारी मोरयेक आयच्या दिसा आमी नमान करतना एका ताळ्यान तुका आमी वाखणता तुका आमी वंदिता तुजी किर्ती आमी परगडता. आपल्या ओंकारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सस्नीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो क्रिस्त जेजू आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी थोर महिमा वाखणटात. तांचे संगाती आमचेय ताळे मेळोन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबाराचो सर्वेस्पोर तूं सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पोरा चे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय ओ सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तुनसू सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस्त मुरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खयात.
ही म्हजी कूड तुमच्या पासोत समर्पणची. तेचपरी जेवण जातच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सुमेस्त मनशा पासोत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो घुट परगटुया. सोमी जेजू मेलो, सोमी जेजू मेलो, सोमी जेजू जीवन जाला. ओ भावार्थाचो घुट आमी परगटाव, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वनेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागताव. सर्वेस्परा अख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियो आमचे भगिवन बापा, पिटर पाऊल आमचे गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरोस धरून मेल्यान ते आमचे भावबनीची काकूळट कर. तांकां तुजे जगातीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दाय कर मागता. हांव कुंवार मरी देवाची माय संगाती भगिवन जुसे तिचो पती भगिवन दमदता आनी सोर कळी तुका मानवल्यान विशेष करून सार नोळम सगडणार जुझेफ रेनार्ड मेर्स, ब्लेसेड मारिया हेलेना, जोसेफा, आमचे सुडी मारतीर भाव ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमचे रिस सत्रायचो दोळो दवरून सदांच जागृत रावंक सोम्यातय आमी एक रावच्याक सोम्यान अशें केल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाचो आदार मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिताव, तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवं दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवारे. सर्वेस्परा सर वायटा विज्ञान वरांतलीं आनी कितें आमकां तुजे तावन एकामेकांतान पयस व्हरता त्या सौर सक्त्यांतले संदर्भांतली आमकां निवारे. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशा नत्रेक तिल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकातांतली वाटय. कित्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्ताच्या सस्ता. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या दनदुतांक तुवें म्हळें आनी ह्या संगत जमलेल्या आमकां तूं सांगताय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्ही सोम्या, पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर तुज्या मोगान सदांच रावंक आमकां शत्रेगाचे दीस ते घाले. तुजे कुशे प्रमाणे आमकां समेस्तांक शांती समाधान देन एकवटान सांबाळ. जोजी येताय राजवोर चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां खाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगाचो गुर्त जावन सोम्याची शांती एकामेकां पटोवया. क्रिस्ताची शांती तुमकां. देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर.
देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेकवेता आमचे ते जर्ती आनी केस्ताडीन आसा पूण आमच्या आत्म्याक कुडीक मोतीक भलायकेन वकासा. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे पासत संवसारी येवन कुर्सार मरून आमकां जिवीत दिल्लो. आमच्या जिणे पयणार आमचे संगी सदांच रावून आमकां सोलोन वर्सतो. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेत एकवटार रावचे आमी सरू सुभागी. सोम्या ते म्हणजे येवचे म्हाका फोवना पोंजवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. गीत नंबर D2. काळजादारार सोम्या मोजा आयला दारू गडू दनिया राखून रावला. ये सोम्या तूं काळजान मोजा भरते प्रकाशन सर्गीच्या. बागी तो साकर जो जागृत आसो दनियाक राखून रावसो. हांव तुमकां सांगतास आस्तींतले आपलेस आडाळते तो दितलो. सर बलिस्तान म्हजे खातीर केली महाकर्तृत्वा पवित्रचेत ताचें व्हड नांव. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा तुज्या पुताच्या आवयचो उडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आज आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सुरवंदरा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरल्याय. अंकवार मोरयेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्या सजिवान दिसान दीस अदीक भरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सरपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. मोगाच्या बाबरीनो सोनवार असो दीस आज आमी सांगाता मेळटा 9 वरां तावन 3 वरां पर्यंत दैवीक लुतीर मंदिरांत एका दिसाच्या रितीरेक ह्या वर्साचो अकरेचो देवसाचो दीस जावन आसता. सांगात आमी मेळया धन्य देवा गर्गां दिवया. देवाचें उतर आयकून देवाच्या उतरांत जिवीत सोडया. वसोन याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे गोडका. మన గీత దేవిగా బుక్ అంతాను గీత నంబర్ B94 B94. म्हजो आत्मो सोम्याची वळवी गाता म्हज्या तारोकातय उल्हासता. ताणें केल्यान महात कार्या जिणेन म्हज्या ताच्या नांवा जावं महिमा सदां. ताणें आपले रस्ते दाखयली दयाळ तिका सरसंतती सदैव म्हूण मानतेल्यो. कित्याक सक्ते वंता विचित कामां केल्या भाग्यवंत ते वंताचें नांव. म्हजो आत्मो सोम्याची वळवी गाता म्हज्या तारोकातय उल्हासता. ताणें केल्यान महात कार्या जिणेन म्हज्या ताच्या नांवा जावं महिमा सदां. मोगाळ पुता सोवें अंकवार मोरी आशिर्वाद दिव आमकां. भाग्यवंत कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे दुस्मनांतले पापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.